चल रे गोंयकार कर रे कांतार कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड रचून गितां बरोवन मोतां बरे देखावे परचे मुखार तूं हाड प्रुडंट मिडिया माणकां मदयां जावन आसा कलाकारांक व्हडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतवणुकींचार कला दाखोवन प्रुडंट टीव्ही करता तुमची वाड. नमस्कार. आयच्या माणकामत्या कार्यावळींत तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. सुमार 150 वर्सां आदीं गोंयकारांनी गोंयकारा पासत केल्ल्या बऱ्या वावराचो फळ आयजूय आमचे नवे पिळगेक फावो जाता. हाचेर थोडो नियाळ. आदीं गोंयांत पुर्तुगेज तर मुंबय इंग्लेजांची राजवट चलताली. त्या काळार इगोजेंतल्या शाळांनी पुर्तुगेज प्रिमेर सेगुनग्राव बरोबर संगीत शिक्षण घेताले. उंचल्या समाजाचो आसल्यार ताका फुडलें शिकप करूंक मेळटालें. त्या काळार पाद्री चडशे ह्याच उंचल्या समाजाचे आसताले. शिकप घेतलेल्यांक गोंयांत फावो त्यो नोकऱ्यो नासल्यो. देखून थोड्यांनी पुर्तुगेज पासपोर्ट करून मुंबयचो रस्तो धरलो. रोमी अक्षरांचें गिन्यान आसलेल्यान तांकां इंग्लीश सोंपेपणी समजूंक लागली आनी थंय डॉकयार्डान कपड्याच्या व सुताच्या गिरणींनी शापखान्यांनी ब्रिटीश मिलिट्रीन आनी संगिताचें गिन्यान आसलेले ऑपेरेटा कॉन्सर्टांनी नोकऱ्यो मेळोवन आपलो दिसपटो सोडूंक लागले. त्या काळार थोड्यांनी मिटर गेज रेल्वेन तर थोड्यांनी पातमारींनी हें मुंबय पळयलें. आयकलां ते भाशेन थोड्यांनी चोरयांत चलून पासून मुंबय पावले. मसालाच्या धंद्या पासत दुसऱ्या देशाची तारवां 1856 वर्सा बार्मा कलकत्ता मुंबय पावलीं. थोड्या तेंपान मुंबय तांच्यो कचोऱ्यो जाल्यो. थोडे गोंयकार खूब खोटपट करून ह्या तारवांचेर बोटलेर म्हूण वेताले. चड करून हेजे प्रोफेशनल कूक जाले. ते तेंपार शीप म्हणजे बोटीचेर कुकांची गरज जाली, रांदप्यांची गरज जाली आनी चड करून आमचे गोंयकार भाव रांदपी आनी बाटलेर म्हूण येताले. मागीर थोडे थोडे करून आमचे भुरगे शिकून हुशार जावन रेडिओ ऑफिसर जाले, मॅकॅनीक जाले आनी कितलेच जाण आमचे कॅप्टन जाले. म्हणटकच सर्विसो फावत नासले. एक पाटी बॉम्बे येयलो म्हणटकच आमकां हें आंगवण कशें आहलें सर्विसेचें जायत्यो नोकऱ्यो आहल्यो त्यो गोंय आमकां मेळना. हांगा येयले उपरांत बोटीचेर वचपाक जायत्यो कार्यावळी आहा, जायत्यो फॉर्मालिटीज आहा. तेंची CDC म्हणून करताले. तेन्ना पासपोर्ट नासलो, कंटिन्युअस डिस्चार्ज सर्टिफिकेट म्हणून आसली आनी ती जावन आसली एक पासपोर्ट समजा तुमच्या दुसऱ्या गांवांत वचपाक. तशेंच कामाक लागलो म्हणटकच ती आपल्या हातीन दवरताले आनी कामाचें काम कवर जालें देंवलें म्हणटकच ते आपल्या तेंच्या हातीन दिताले. आनी उपरांत चड करून आमचे गांवचे भाव एक पेटो घेताले. आतां तेणी हांगाच्यो काडल्यात पूण आमच्या पेटो आनी ते पेटो आमचे आहले फुडें ते 2 कारणांक लागले. एक आमची वस्तू धरून म्हणजे सेक्युरिटी वायज आनी आमी ताचेर न्हिदताले. 2 पेट आमी पेट एकठांय केल्यार आमी न्हिदोंक जाताले ते. आनी ह्यो आमच्यो खास वस्तू गोंयांतल्यो पेटाच्यो. एक पेट आनी आमचे विशण. त्या तेंपार ज्यो फॅसिलिटी सुविधा ही आयज आहा आमच्या सेलर्सांक दारुड्यांक ते त्या तेंपार नासल्यो. ताका कायद्या प्रमाणे बॉम्बे येवचेंच पडटालें. जावं वयताना बोटीचेर जावं जेवताना बोटीचेर. बोटीचेर जेवण रांदपाचें व फोन्नांनी उणें भाजपाचें काम प्रामाणीकपणान करताले. थोड्यांनी गल्फाची वाट धरली. त्या काळार विमानां नासलीं देखून तांकां आगबोटींनी प्रवास करचो पडलो. गोंयांतान आयलोलो गोंयकार सुमार 2 ते 3 म्हयने ह्या कचेरींनी पांये झरोवन आगबोटीर वेच्या पासत आपलें काम करून घेतालो. मुंबयत तांकां रावपाची व जेवणाची खूब अडचण जाताली. देखून कोण एकल्या हुशार मनशान भाड्याक एक घर घेतलें
आनी थंय सगळे गोंयकार रावंक लागले. जशे दीस वेताले तशे त्या घरांत रावतल्यांचो आंकडो वाडटालो. किजिलां जावचे आदीं दर एका गांवांतले लोक आपले जमे केले आनी आपआपल्या गांवच्या नांवान असलीं घरां घेतलीं. तातूंत मुखेलपणान वार्का, बाणावले, कोलवा, माजोर्डा, माकाजान, कुर्तोरी, सांगे, केपें, रिवोणा, वागातोर, नावेली, कांदोली, राया, बास्तोरा, बेतलबाती, नेवरा, मांडूर, आजोसी, कालवी, वेल्ली, सांवड्डे, दिवार, कुंकोळी, सालिगांव, दुर्गा, चिंचोणे, कोर्ली, आसनोरा, गिरी, पोंबुर्पा, बास्तोरा, वागातोर, पोंडा, सावंतवाडी, मेंगलोर अशे साबार गांवचे सुमार 260 कूड थंय तयार जाले. 10-15 वर्सां सोंपता म्हटल्यार ताणें आपल्या गांवच्या कुडांची थंयच्या सरकारा लागीं क्लबाच्या रुपान नोंदणी केली आनी आपले संस्थेक नेम कायदे घालून दिले. आमकां रेकॉर्ड मेवता ते भाशेन बाणावले क्लबाची स्थापणूक 1882 वर्साक जाली. आयज तांकां 137 वर्सां भरतात. माजोर्डा क्लबाचो इतिहास तितल्याच वर्सांचो आसतलो. मेंबर नोंदणीचे सुवातेर 1902 वर्सांचो रेकॉर्ड आयजूय आमकां मेवता. गोंयांत जालोले मुखेल फेस्तां आनी परबो ते थंय आयजूय व्हडा उमेदीन मनयतात. आनी आयज आमी नोसा सिनोरा दे मोर्त माजोर्डा कुडाक भेट दिल्या आनी थंयचे थोडे खिणचित्र हांव तुमच्या मुखार दवरतां. मुखेलपणान हे सुवातेर त्या काळार तियात्राक सुरवात जाली म्हटल्यार हांव चुकचो ना. इटालियन भुरगो वो त्या उपरांतचे तियात्र हांगा ह्याच कुडांतसून जल्मले. हांगा ह्या कुडांत रावतल्या आमच्या भावांनी खऱ्या रितीन आनीक अर्थान तियात्राक वेंग मारली. जशे शेतांत पिकावळ काडूंक आमी बी किल्लयतात तशें तियात्राचे बी ह्या कुडांत किल्लोले. एंटनी गोंसाल्विसा सारको नामनेचो संगीतकार ह्या माजोर्डेच्या कुडांत रावतालो. बोमोर्स सायबिणीच्या फेस्ताक आयलोल्या लागीं थोडी आमी भासाभास करून घेवया.
सिंगर बोमोत हो माजोड्डेचो क्लब आनी हाचो आमचो आग्नेल फेर्नांडीस मॅनेजर. खरेंच हो क्लब बरे भशेन तूं सांबाळटा. तर आग्नेल बाब, क्लबाच्या बाबतींतल्यान चड म्हायती घेवचे बदलेक ह्या क्लबांनी, गोंयच्या ह्या क्लबांनी, केरीकोणी ह्या माजोड्डेच्या क्लबान आयज मेरेन कितलेशे संगीतकार रावन गेले ते? 20 जाण संगीतकार रावन गेले. कोणाचो तरी तुका चड उगडास आसा? म्हाका चड उगडास आतां इनासी फेर्नांडीस, तो बॉबी फिल्म आसता. स्वर्गीत आमचो तेलीस रॉड्रिगीस, पेद्रो इनास, मोतियाडेचो तो क्रिस पेरी बरो आसतालो. मागीर आमचो एंटनी गोसाल्वीस हांगलो हिंगा रावतालो. हांवें चोयन ना ताका. सिप्रान दोरादो, मागीर जो आमकां जो फेर्नांडीस, ताका आमी साकरू जो म्हणटाले. तुज्या उगडासा प्रमाणे हे जे लोक ह्या क्लबांनी रावताले ते फकत फिल्मांनी वाजयताले काय आनी खंयच्या क्लबांनी हॉटेलांनी वाजयताले? चडशे फिल्मां येताले, मागीर रिसॉर्टां वयताले. आमचो एकलो आमतां म्हणून एकलो आसा रेबिटीस, तो हांव न्हिदो थिंगा सायडीन रेबेक लायता आपल्यागे. आनी तुवें मातशें ऑफ स्पिडाची शेलां मारी तूं शाळेन तापत ना तूं शेलां घाता ती सारकी गेली म्युजिकाची गेली तो उतोडेचो. पूण हे जे क्लब आदल्या पुर्वजांनी जे घडोवन दवरले हाचो फायदो खरेंच संगीतकारांक जालो? चड संगीतकारांक आनी तालगड्यांक. संगीतकार फकत गोंयांच म्हणजे गोंयांत आनी मुंबय आयल्या उपरांत एक क्लबांनीच रावन आपलें पोट भरता. म्हणटच दुसऱ्या क्लबा सांगाताक जावं दुसऱ्या क्लबांनी बाकीचे जे गोंयकार रावतात हांचेशी तांचो संबंद येतालो? पळय ते सगळे हिंगा बास्तानी हॉटेलाक थिंगा मेळटाले एकमेका. आज लक्ष्मी कार्यालय घेवचो आहा, आज आर्टीक परमां घेवचो आहा, अशें करून कोणताले म्हज्या उगडासा प्रमाणे आदी एक तियात्र मुंबयंतल्यान येता म्हटल्यार 1-2 म्हयन्या आदी ताची तयारी जाताली. पूण गोंयांत येवपी तियात्रांची हांगासर कशी मांडावळ जाताली हाचो तुका उगडास आसा? आमचो चवथे माडे क्लब आहा तो आमी 3 मेंबर रावताले. 3 मेंबर सगळे मेळून गेले, काबार जाले. म्हणटूच आमचो स्वर्गीय रॉक मॅनेजर तेणें तो क्लब आमच्या थोड्या तियात्रिसांक दिवपाक लागलो. तो पॅट्रिक दोरात, आयरिश डायस, रोजा रॉड्रिगीस, रोसमॉन ते येवपाक लागले. प्रिन्स जॅकर. म्हणटच ह्या क्लबांनी माजोड्डेचे सोडून दुसरोय लोक रावतात? ना, तो लोक हांत पयर रावनासलो, हांत रावता. कित्याक आमच्या माजोड्डेकारांक दोन हो क्लब आमच्यान चलोवपाचो. कारण कितें? कारण आमचे जाचे मेंबर आहाय ते भाडे हारी घेवन आपल्या गेले आनी हिंग व्याज मान येताय आनी व्हडना रावताय आनी वयताय भाड हारी खूब रावताय. म्हणटच आयज येवपाची भायर काम करून आयल्या उपरांत तांकां मुंबय रावपाची गरज ना, डायरेक्ट गोंयांत रावतात. म्हणटच ह्यो थोड्यो अडचणी हांगासर तुमकां जावंक लागल्यात. पूण ह्या क्लबाचो फायदो आमचे फुडले पिळगेक जावं येता? म्हणजे आमी गोंयकारांक सांबाळून हे क्लब सांबाळटा. ह्या माजोड्ड्या क्लबाचो तूं मेंबर आसा? ना, मेंबर ना. मेंबर नासतनाय ह्या फेस्ता परबेक जावं ह्या क्लबांनी विजीट क्लबांनी रावंक तुका कसली आवड जाल्या, कित्याक असो दिसता? म्हाका म्हगेल्या फ्रेंडान हिंगा क्लबान धाडलो. तेगे सगळे हांवें चयले ते कितें करून रावताय ते आनी म्हाका एकदम हॉटेलारो बस हांवें चिंतिले ते क्लबान दवरले आनी म्हाका सगळे फ्रेंड सर्कल नॉलेजूय जाय मेळटा. एक दारुवटी घालप वचपाचें म्हणजे जायते आसताय तेगेले जाय शिकपाक मेळटा. सो हांवें चिंतिले हांवें रावतलो आनी तेजे बरोबर सगळे फ्रेंडली ते. सो हांवें चिंतिलें हिंगा रावपा आनी आतां ताका लागून आतां हेस्ता तूं वर्सां हिंगा हेस्ता येता एकदम हांव हॅप्पी जाता. म्हणजे बायल येता आनी हांवूय येता हेस्ता. तर आनी कितें फायदो जाला तुका? फायदो जालो म्हळ्यार मुगेलें आतां हिंगा चेडो मुगे इंजिनियरींग केलो न्ही चेड्यान ताका हिंगा बोटीचे वचपाक जाय. तो हिंगा हांवें ताका रिक्वेस्ट केलो तेगे प्रेजिडेंट मॅनेजराक बाबा मुगे चेड्या दवरपाक जाय. तो म्हणपाक प्रॉब्लेम कांय ना उठरी तूं दवर. सो मुगे चेडो हिंगा एग्जाम बी पास जाला हिंगा येताला. मुगे चेड डुगून हिंगा शिकिला 4 म्हयने रावला एक क्लबान
तुगे लेडीज रूम आसलो ते तेगे फ्रेंडाक गेले ते हिंग रावला आनी ते म्हणपाक डॅडी आपूण एकदम हॅपी न्हू क्लबां सगळी इंग्लीश टॉयलेट आहाय हॉट वॉटर आहा कोल्ड वॉटर आहा सगळें आहा आनी वॉज व्हेरी हॅपी आनी सामकें सेंटर आहा शॉपिंग एरिया आनी कितें म्हणून ते सगळें आयल्या सो तेका लागून ते म्हजी मती आयज केले ते आतां क्लब सब सेंटर आहा मनीसूय बरें आमगे गांव बाम सगळे मेळटाय सगळे जाय तेंपा ते मेळटाय आमकां केन्ना ऑर्डर चोय नासलो ते तुका मेळटाय ते आमचे बरें हुशार जाताय हॉटलां बी रावले सो कांय फेसिलिटी मेळटाय डॉमिनिक बाप्तिस्ता खरेंच तुका परबी डॉमिनिक बाब ह्या क्लबाचो तूं एक खोडेगांव मेंबर खूब वर्सां आदींच्यान एक क्लबाचो मेंबर आसा म्हणटच तुजी मेंबरशीप हांगासर कशी जाली सो तातूंत बाबा म्हणजे गोंयचे स्कूलिंग जातलीच तेंच्यांनी हांव फर्दर स्टडी करपाक बॉम्बे रेडिओ ऑफिसर्स कोर्स करपाक आनी हो कोर्स आतां गोंय आसूना ते पासत म्हाका बॉम्बे येवचें पडलें हांव पयलो म्हगे सोयऱ्यांगेर रावूंक गेलो सोचे गेल्यार तेंचे घरांत ती धाकटी आनी म्हज्या लागीं शिकपाक म्हाका बरी फेसिलिटी मेळना सो हांवें हिंग शिफ्ट केलें क्लबान येवन म्हाका ही व्हडली हॉल आमची आहा 3-4 हॉलां आहाय म्हाका बहुत जायत तो सोय काडलो की बरपाची स्टार्ट करूं पूण ह्या क्लबांतल्यान कितें तरी डिसिप्लीन मेळटालें कित्याक जेन्ना आमी तांचे कायदे नेम कायदे तांची नदर मारली की कशे तरेन वागूंक जाय कशे तरेन रावूंक जाय एकामेका सगळें कसो मोग दवरूंक जाय हातूंतल्यान तुका कितें फायदो जालो सो मेंबर जाता आसतना ते आमकां रूल आनी रेगुलेशन आसूं जाय तें व्हडलो पोड आहलो थिंग आसूं जाय आमी आनी तशें करून तेर्साक 8:30 आमी नाचपा जाय तेर्साक तशेंच 10 वरांची लायट पोवन म्हाका फेसिलिटी जाली ते कुजना वचून लायट पेटोवन शिकपाक मागीर रेडिओ सर कोर्स करता आसतना आनी तेजे भायर आमी जायत्यो गाना आसतना मदीं सालां येवपा जाय पाण्यान गान बेश्टें जायते रूल डिसिप्लीन आहले रूल्स आहले आमी ते फॉलो करताले तेजेर म्हाका जायते आवडूंक मेळटा सगळ्यांनी ज्यो मोदीचे येताय सगळे म्हणजे डॅडी बरें अशी रिस्पेक्ट आनी डेज टू कितें तें सांगत तें डॅडी ते सगळे आयकताले केन्ना डॅडी बी हें कोनाकले म्हणजे सकल कायनासले जे डॅडी कितें तेज भाशेन डॅडी आमकांय सांगताले ना सगळ्यांची रिस्पेक्ट एक ती हालो पांय घालून कशें करून केन्ना कोणाक चप्पल घालून Walter was not. He had this like timings, even to enter, like everything was very perfect, even from us. Mainly my brother, even from me, anybody. खरेंच खूब बरें दिसता कारण डॅडी उद्देशी तुज्या डॅडीक एक वेगळो रिस्पेक्ट हांगासर आसलो एज अ मॅनेजर म्हणून ताची जी देख आसली ती तुमकांय लागू जाली आनी तुमच्या जिवितांत ती फुडाराक तुमकां खूब फायद्याक पडली हे क्लब आमचे आदले लोकांक एन्सिस्टर्स हे तेमी सामान दवरले असले कारबार गोंयचे भायर कोणेंय दवरलो न्हय बिसायड गोवा नो अदर कंट्री or no I mean places have not got this kind of facility in Bombay which we Goanis have, which our ancestors have kept this for us. We have to thank and praise God and pray for these ancestors because they have kept this facility for us. हे कुळांत जाय तो लोक रावन गेलो माजोडेच्या आनी हातले दुसऱ्या कूड देखून आहाय तितून ह्या कुळाचे कूड म्हळ्यार एक राबो तशें आमच्या घरान कशें वडील आहाय ते भाशेन वडील आसले आनी वडील आमकां कितको रावंक जाय तें सगळें सांगताले रिस्पेक्टींग हाऊ रिस्पेक्ट आमचे म्हजी माय देखून म्हणटाली तूं तरी घरा कडेन कितें शिकना जाय तूं बॉम्बेक गेलो कुडान राव जाल्यार तूं सगळें शिकतलो म्हणून हांव बॉम्बेसून कुडान येयलो उपरांत म्हाका समजिकाय मेळ्ळी तुगेलें बिशाणें तुवें घालूंक जाय तुगे बिशाणें तुवें काडपाक जाय 8 दीस आसलो त्या दिसाक तुवें पावोंक जाय त्या दिसाक पावना जाल्यार दुसऱ्या दिसाक तुका तुवें रिजन सांगूंक जाय तूं त्या दिसाक कित्याक पावलो ना जाल्यार तुका पनिशमेंट आसतालो फूड साफ करपाक पेट साफ करपाक वो उदक करपाक अशें करून तुका पनिशमेंट पडटाली धाकटीशी सो दॅट नेक्स्ट टायम तूं मीस जायना जावपाक सो हे कायद्याचेर प्रमाणे वडिलांच्या रिस्पेक्टान हे कुडान रावताले भुरगे ते येयले उपरांत आनी ते कितें शिकताले आनी तांकां समजिकाय मेळटाली कामां सावन भुरगे कामां वयताले कामां सावन कामां कुडान रावताले वीच इज व्हेरी चीप टू स्टे इन क्लब फ्रॉम दॅट टायम टील नाव माजोडेचो क्लब आसा ह्या क्लबाचो कितलो सुमार वालोर जावन येता आमच्या एरिया जायती व्हडली 3 हॉलां एक्झॅक्टली हांव नको कितले सांगता पूण म्हज्या हिसाब प्रमाणे एटलिस्ट 10 करोड 15 करोड पूण जातले
ते शाळेत कुंकळेचो पण हांव म्हणजे फ्रेंडा बरोबर बॉम्बे येतलो म्हजो फ्रेंड बॉम्बे इंटरव्यू दिता ते म्हाका सांगलें एक दीस तूं हिंदी एक दीस ट्राय कर शिकूचे वचपाक बट हांवें ट्राय केलें आमी दोगूय CV ड्रॉप करपाक गेले आनी म्हाका 2 दिसां भितर कॉल येयलें इंटरव्यू हांवें फर्स्ट क्लबान म्हणजे फ्रेंड गेलेलो आनी ते फर्स्ट क्लबा हांवें गेलेलो मागीर तेजे बरोबर इंटरव्यू केलो मागीर म्हाका थिंग बरें दिसलें रावपाक मागीर परत 10 दिसांनी परत ह्याच क्लबार सावन म्हळ्यार लक अशें एक लक जावन अशें एक इंटरव्यू सेकंड इंटरव्यू कॉल येयलें अशें मागीर परत सेम 10 दिसांनी अशें करून म्हाका थर्ड इंटरव्यू म्हणजे फायनल इंटरव्यू एक आनी एक कॉल येयलें मागीर म्हाका अशें करून दिसपाक लागलें एक क्लब एक लकी अशें म्हणून मागीर तेंचा हांवें मानता एक क्लब एक लकी अशें म्हणून म्हळ्यार म्हाका अशें करून दिसता एक हे क्लब अशें एक लकी अशें कितें मुगे फुडारा अशें म्हणटच तुका हाचेर हॉटेलांत रावचे बदलेक हांगा चड खर्च जालो अशें कितें दिसता ना खर्च कांय ना मुगे म्हळ्यार हातून खर्च कांय ना सगळें बिंदास अशें तर आनी नवे भुरगे जे गोंयांत सावन सर्वीस सोदूंक जे मुंबय येतात जावं बोटीचेर वचूंक येतात तांकां तूं कितें सांगूंक सोदता तांकां सांगपाक सोदता की तुमकां कितें गरज पडल्यार ह्या क्लबान रावचें सगळ्याक प्रॉब्लेम कांय आसपाना ह्या क्लबार रावपाक आनी बरे तरेन रावपाक मेळटा पुर्वजांनी एक क्लब कित्या पासून घडोवन दवरलें अशें तुका दिसता सी आदले तेंपार जे पळय बॉम्बे कोण येवपाक कामाक वो कितें सिरियस लागून येताले तांकां हिंगा रावपाक एक फॅसिलिटी करून दवरता कित्याक चोय बॉम्बे शहरान इज अ मेट्रोपॉलिटन सिटी हिंगा तूं कोणा एक रेंटान देखो रूमान रावता जाल्यार न्हू तुका हजारान पयशे भरपाक पडटा सो गांवचे पण आमी कोण येताले तेतून तेंका हिंगा कितें तेंगे फॅमिली कोण ना वळखी कोण नाय सो तेंकां ते रूम घेवपाक भाड्यान ते म्हारग पडटाले सो तेका लागून हे एक पुर्वजांनी एक शेल्टर असो कोण दवरलो आहा कोण येताय गांवांसून तेंकां हिंगा रावपाचें आनी सिरीज करपाक जाता वो कोण अशें करून बोटीचेर देखून ट्राय करपाक भायर गाल्फान देखून वयल्या खंय भायर गांवांत देखून वचपाक ट्राय करता जाल्यार तेंकां हिंगा रावन एक ती फॅसिलिटी दवरलो आहा की तेणी ट्राय करपाक जाता सी आज पयले तेंपार जायते जाण लोक हिंगा बॉम्बे काम करताले पूण तेंको जायनासलोलें भाड्यान रावपाक वो एक घर देखून घेवपाक बॉम्बे शाराक सो हो एक शेल्टर तेंक दवरलो सी हिंगसोन एक एज अ गेस्ट हावस इट इज म्हणजे आमगे भाशेन आमी म्हणटा क्लब पूण इफ यू गो टू सो इन इंग्लीश वर्जन or like एज अ बॉम्बे सिटी लायफ कन्सर्न इट इज अ गेस्ट हावस सो एक गेस्ट हावसान आमी हिंगा फॅसिलिटी जाल्यार रावपाक तेणी हिंगा रावपाक जाता आनी कामां बी वचपाक जाता आनी हे आमगे एक मेन सेंटर आहा वेस्टर्न लायन आनी सेंट्रल लायन हो एक सेंटर आसा तुज्यान दोनूय कनेक्टेड जाता खंयच्यान बॉम्बे शारान वचपाक जाता सो इट इज अ व्हेरी कन्विनियंट प्लेस फॉर तुज्या नदरे प्रमाणे आदीं जे लोक गोंयांतल्यान मुंबय येताले टॅक्सटायल मिलींनी जावं डॉकयार्डान जावं प्रिंटींग प्रेसान जावं खंयच्या हॉटेलांनी एक खूब कशें काम करताले तांकां ही एक बऱ्यांतली बरी सवलत आसा रावपाक आनी हिंगा रावपाक मेळटा तुका न्हांवपाक उदक सगळें तुका सवलत हिंगा घरांत आसा सवलत आसा तेच भाशेन हिंगा आसा सो आमी आदली तर नजर मारली जाल्यार जे नेम कायदे जे आदीं घालून दिलेले तातूंत आयजचें जिवीत जें आसा तें फास्ट जिवीत आसा म्हणटच ह्या हितूंतल्यान ते आदले नेम कायदे हातूंत कितें तरी तुमी बदल करून हाडला सी आमी जायते बदल केला पयलीं कितें आसतालें 7 हिंगा केस जातालो 8 हिंगा रोजरी जाताली पूण सगळे मेंबर्स हिंगा रावताय तेणी एक्चुअली हिंगा रावपाकूच जातालें म्हणजे देसाक रावपाचें रोजरीक रावपाक जाता एटेंडंट जावपाक जाता पूण आतां हिंगा कितें जाता पयलीं आदलें आतां फास्ट लायफ जालां सो लायफ चेंज जाता ते प्रमाणे आमी हिंगा जायतेशें चेंज केलां कितें कोणूय येता समज येता कोणाक देसाक तो पावना वो तो रोजरीक पावना तेणी सांगपाचें बाबा आपूण पावना आपणाक कसलें काम आसा वो कितें खंय वचपाक जाय तेश करून आमी ते आतां फॅसिलिटी मतलब यू नो फ्लेक्सिबल फॅसिलिटीज दवरल्या सो ते पयले कायदे आसलेले ते ऑब्वियसली आहाय पूण तितून आमी थोडेशें चेंज करून दवरला आसा आतां पयलीं कितें जातालें मेंबर्स हिंगा रावताले न्हू तेणी मेंबर्स जावपाकूच जाय आसलें पूण आतां कितें जालां तूं समज हिंगा कामाक ना आनी तुका 1-2 दीस येवपाक जाय जाल्यार एज अ विजिटर रावपाक जाता सो विजिटर रावन तुज्यान तुजें काम करून 2 दीस रावता 1 दीस राव आनी तुजें मागीर वचपाक जाता
जायते फावटी आमगे डॅडी बाबा घेताले आनी म्हाका क्लबा एक मेंबर जावपा दिसता पूण जायते रूल्स आसले क्लबाचे सो तूं 3 फावट क्लबा येवपा जाय तेजे उपरांत ते मेंबरशीप डिसायड करता दिवपाची पूण जे दिसा म्हाका सांगलें तूं मेंबर करपाक हांव रेडी आहा इतलो हॅपी जालो इतलो खुशाल की तुज्यान सांगोंक जायना तुका कित्याक एक म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी ह्या क्लबान भितर सरप एक मेंबर जावपाक आनी आयज इतली म्हाका हें भोगता खुशालकाय कित्याक हांव एक यंग मेंबर आनी एक सिनियर मेंबर म्हणटा आदीं आमचे जायते गोंयकार ह्या कुळांत रावताले आनी बोटीचेर कामाक वताले चडशे कूक आसताले पूण आयचो जो तरणाटो आसा जावं तांचे भुरगे आसा ते खंय मेरेन पावला आयज आमच्या क्लबान कॅप्टन चीफ इंजिनियर्स रेडिओ ऑफिसर्स आनी जायते जायते ऑफिसर पूण एक खूब जी लायन आसली ती सुसेगाद कामां जायती पूण आमचे दुसरे वाटेन सायडीन आमकां सगळ्यांक वयर काडले आनी सगळे जे कुकाचे भुरगे आसले ते आमी आयज ऑफिसर जावन आनी म्हजोय बी डॅडी चीफ कूक हे क्लबान येवन तो मनीस जालो आनी म्हाका तो घेवन येयलो आयज हांवूय बी ऑफिसर जालो पूण डॅडिकेट ट्रेडीचेर हांव एक डिफरंट लायनीचेर म्हाका आसा इश्टानो इतल्यानूच आयची ही माणकामोतें कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां पळयत रावात प्रुडंट मिडिया आदिवस